दीपराज किने एक्झॅक्ट त्या दिसा आमी तशें सांगलेले खूब हांगा जी बिराडां रावता पळय ही आमकां कळलेली आहा आनी ह्या आमच्या सगळ्या फ्रेंड सर्कलांनी सांगलेले आहा कितें चोर वता पळय वो सस्पेक्ट जो आहा तो हांगल्लोच कित्याक ही चोरी पळय जाता ते दिसता 2 दीस तेणी चोरी पळय केली कंटिन्यू तो हांगाच चोरी करता रोखडोच ना जाता आनी ही जी बिराडां आसली पळय लागीं ती ह्याच बिराडांनी तो आयज मेळ्ळलो आसा आयज PIनी आमकां बरो सपोर्ट केल्लो आसा सूरज गांवस पळया हेजी टीम आमच्या कडेन रावताली जी 11 येताली आनी आमी सगळे पळय रावताले राय वाठारांत जे भुरगे पळयात सगळे जाण रावताले आनी 11 जे आमी रावताले ते 5-5:30 आमी घरा वयताले ते आयज जागरणां करून आमकां तो आयज सस्पेक्ट आयज मेळ्ळो आसून सूरज गांवस तशीच तेजी टीम तेंच्यांनी आमकां सपोर्ट केल्लो सूरज गांवस सुद्दां PI आमच्या कडेन आयज रावल्लो आसा आनी जो आमचो कजन भाव पळया प्रितेश गोवेकर हेणी सस्पेक्टाक आयज तेणी पळयल्लो आसा आनी सारको जाणून घेतलेलो आसा तसोच जो पयलो तो मोबायल तेणी चोरी केल्ली काल जो 21 दिसाचो गणपती पायतालो ह्या गणपतीनूच आमकां बुद्धी घालून सगळ्यांक बुद्धी घालून त्या चोराक आयज धरलेलो आसा 21 दिसाचो काल गणपती पायताना आनी चोर आयज मेळ्ळो आसा आनी हो प्रितेश गोवेकरान तेणी तेका सस्पेक्टाक पयल्लो आसा परत तो जो फॉरेनराचो पयलो मोबायल पळयल्लो तेणी तेका 100% तो पुलिसांक तेणी जानकारी तेजी दिल्ली आसा परत आनी आमचो एक फ्रेंड आसलो मोहित मांद्रेकर हेणी तेका पयल्लो आसा म्हणजे सगळे कडेन कडसून तेका चोराक 100% हेंच्यांनी सगळे कडेन जानकारी दिल्ली आसा आनी चडांत चड देव बरें कोण म्हणटा आमचे सगळे भुरगे आमी एकठांय रावन सगळे जाण एकठांय रावताले आनी असो ग्रूप करून रावताले 5-6 जाण 5-6 जाण असे खंय रावताले आमी आनी त्या सस्पेक्टाक आयज आमी करून दिल्लो आसा कितले जाण आसा ते टोटल आतां सांगचे म्हटल्यार तेंची एक टोळी आसूं शकता तुमी ते दिसता पळयल्ले काल जो धरला पळय चोरटो कितें तेजेच कनेक्शन हेंच्या हय एक्झॅक्टली आसूं शकता कारण तेज्यात आयज आमी घरा गेल्ले आसा कोणाच्या घरा तेज्यात काल जो धरला तेच्या घरा गेल्ले पळय आनी तेकाच आयज हांगा हाडलेलो तेणे सगळे दाखयल्ले आमी आयज आपूण वड्यार रावतालो फाल्यां आनी खंय वयतालो हे सगळे तेणी सांगलेले आहा तशेंच ह्या हेजे कडेन गेले आमी तेकाय आमी फोन करूंक लायलो स्पिकरार घालूंक लायलो तेजो एक वशाळान कोण तरी आहा आनी तेणी सांगले पुलीस आहा थंय कोण आहा थंय तो तेका विचारता तेंकां पुलिसांकूय सांगलेले आहा तेजे घरा कडेन वता आनी पळया म्हणून आयज कितें जाल्लेलें आहा ते आयज अशें घडोवंक कळना आयज राजापूर तुमी पळयल्ले आसात आयज 40 मोबायल मारलेले आहा धरलेले आसा अशी आयज जानकारी आख्ख्या पूर्ण गोंया पर्यंत आयज सगळ्याक जाल्लेली आहा अशें घडोवंक कळना आयज खंय तरी अशें बंद जावंक जाय मेंची आनी टोळी आसूं शकता अशें दिसता टोळी आसूं शकता तो एसा कडेन आसलो पळय तेज्या हातीन एक रॉड आशिल्लो पूण तो हो न्हू तो एक दुसरो कोण तरी आसूं शकता आनी जसो एक मनीस असो करचो ना कित्याक हेंचे टोळी एक 2-3 जाण अशें आसूं शकता पूर्ण गोंया पर्यंत एक फिरलेले आसा आता तेका तुम्ही अंजुनच्या पुलिसांक आपण त्यांच्या हातीन दिला पुलिसांक आमी इन्फॉर्म करून तेंच्या हातीन दिल्लो आसा आता आमी सध्या ते वशाळान 2 जाण आसा ते 2 जाण आसा आता दुसरो पळय आसा ते कडेन स्पीकर करूंक लायलो तेका फोनान आनी तो एक दुसरो पळय आहा तो वशाळान आहा तो आतां थंय वयतले आमी आनी पुलिसांक घेवन सुरू वयतले आनी तो कितें पळय आहा करतले कित्याक तो सांगतालो एक मातशें कन्फ्युजन जाता मातशें क्लियर कर काल जो चोरटो जो हाडलो गेलो तेका आयज पुलिसांनी शिवोले परत हाडलो दाखोवपा खातीर सगळी एरिया इन्स्पेक्ट करपा खातीर तेतून हेंचें कनेक्शन कशें कितें जालें हेंचें कनेक्शन म्हटल्यार कितें आहा हो पळय रावतालो हो तेंची मिलावट आहा ओके हो तेंचो कोण तरी म्हायती दितालो असो आसा हेका जेन्ना फोन केलो आनी तेंची ती कॉल सगळी हिस्ट्री काडली हो कॉल हिस्ट्री पळय आसली ती एक वशालान पळय स्पीकर केल्लो हो कोण आता पार्टनर त्यांचं हो तेंचो पार्टनर
मोदी काय देणार हाँ मोदी काय रे किधर है कपड़ा इसके साथ किसी कोई किसी को भेज दीजिए भाडी अरे भाडी अरे सगळी टोळी आपली टोळी आहे बांगडा रूम है आपका? अच्छा, और ये कौन है तेरे बाजू में है? वो बाजू में है वो कौन है? अच्छा, हाँ गुलशन। अच्छा, तू क्या काम करता है? तनिष्क वैन। कपडे धाडटा मागीर